मोले अभयारण्यात यूपी माटोजे वाठारातल्या रानातले सायलाचे लाकूड कापून दौरिल्ले रान अधिकाऱ्यांक मेळ्ळे. ह्या प्रकरणात रान कर्मचाऱ्यांनी दुबावित म्हणून फिलोमेना ह्या मनशाक त्याच्या दुचाकीसयत ताब्यात घेतला. जप्त केल्ल्या सायलाचे लाकडांचो मोल 1 ते 1.5 लाख रुपया असा. फुडलो तपास सुरू आसा. हाली तेंपार गोंयांत झाडांची तस्करी करपाचें प्रमाण वाडलां. मोले अभयारण्यात येवपी मोटोजे वाठारांतल्या रानांत व्हडा प्रमाण सायल्याचे झाड चोरयांनी कापून ते साठोवन दवरिल्ले. रानांत भोंवणे वेळार राना खात्याच्या कर्मचाऱ्यांनी ते पळयले. इतल्या मोठ्या प्रमाणात कोणे झाडां कापून दवरल्या काय म्हणून तांकां प्रश्न पडल्या उपरांत तांणी ह्या कापिल्ल्या झाडाचेर नदर दवरली. जेन्ना दुबावीत आरोपी फिलोमेना झाडां कापून दवरिल्ल्या सुवातेर आयलो तेन्ना राना खात्याच्या कर्मचाऱ्यांनी ताका रंगे हात धरून दुचाकीसयत ताब्यांत घेतलो. सायल्याचे लाकूडूय जप्त केले. जप्त केल्या सायल्याच्या लाकडांचो मोल 1 ते 1.5 लाख रुपया आसा. सध्या दुबावीत आरोपी राना खात्याच्या ताब्यात असून हेर कितल्या जणांचो ह्या प्रकरणात आसपाव आसा ताची चौकशी राना खाते करतात. फुडलो तपास सुरू आसा. आम्ही कुळ्या शिगांव माटोजे हांगा आसा. ज्या जाग्यार काल मोले अभयारण्याच्या क्षेत्रांत येयल्ले जंगलांत सागवानी लाकूड म्हणल्यार सायल्याचे लाकूड कट केल्ले हाडून रस्त्या कुशीन उडयताले ते धरलेले आसा फॉरेस्टान. जे वन खात्याचे अधिकारी आसा त्यांच्यांनी ते धरलेले आसा. आनी तेजी पार्टी रावले जेन्ना थंय कोण येता काड भोंवपाक एकटे फिलोमेना हेका धरलेले आसा. आनी तेजी मोटरसायकली थंय रस्त्या कुशी आलेली ती जप्त केल्ली आसा. आतां पळयता की हांगा मोठ्या प्रमाणान वयर माटोजे शिगांव हांगा मोठ्या प्रमाणान वयर सागवानी लाकडाची झाडां आसा मोठ्या प्रमाणान कत्तल्ली केल्ली आसा लोकांनी. आतां कोणी केल्या ते खबर ना पूण आयज हेजेर कारवाई जाली. पयल्यार तेंचोय हात आसूं शकता हेज्या पयलीं कितें कटींग केल्लें बीन असे अधिकारी म्हणटा. जेन्ना ताका अटक केल्लो तेणी हांगा लोकल एक लोकल लोकांची नांव सांगलेली आसा. तेणी आपले आपयल्लो म्हूण आपूण हांगा आयल्लो अशें तेणी सांगलेलें आसा. आनी लोकल जे मनीस आसा तेंचो शोध वन खातें घेता. जेन्ना हो जे सागवानी लाकूड जी कट करून उडयल्ली आसा तेजी किंमत जावन आसा बाजारभाव किंमत 1 ते 1.5 लाख भितर आसा अशेंय अधिकाऱ्यांनी सांगलेलें आसा. गोमंतक टी व्ही खातीर कुळे शिगांव माटोजेच्यान एकनाथ खेडेकर.